द हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा ग्रुपाकडेन आपलो आता कसलोच संबंध उरलो ना। अजूनय हे कंपनीचो प्रोजेक्ट हाताळटा असो लोकां मदीं गैरसमज आसा। हे कंपनी खातीर डॉक्युमेंट्स आनी प्रशासकी कामाचे व्यवस्थापन करतालो, पूण आता कसलेच व्यवहार आपूण करिना, सद्गुरू धुमेन सांगला। सद्गुरू धुमे सांगता, जेन्ना आंदोलन सुरू जालें तेन्ना आंदोलक आनी नयन भेदा हांचे मदीं बसका घडोवन हाडपाक आपणे फुडाकार घेतिल्लो। आंदोलका बरोबर चर्चा करची अशें आपणे 3-4 खेपे लोधा ग्रुपाक सांगलें, पूण तेंच्यांनी प्रतिसाद दिलो ना। आता आपणे लोधा कडेन कसलेच संबंध दवरले ना अशें सद्गुरू धुमेन स्पश्ट केलां। लोधाचो आनी आमचो जो कनेक्शन आहा न्ही तो एक्चुअली आमी तेंचे पयलीं पास्ट आतां 2 म्हयने जाले आमचे तेंचे कडेन कनेक्शन कांय ना सद्या। आनी आमी पयलीं तेंचे पेपर वर्क पळयताले, जे पेपर डॉक्युमेंटेशन पार्ट आसलो तो आमी हँडल करतालो, पूण आतां तो आमचो आमी 2 म्हयने जाले तो आमी आतां पळयना डॉक्युमेंटेशन पार्ट। आनी आमी बी तांकां एक्चुअली सांगपाचो प्रयत्न केलो आनी प्रयत्न करून तांकां थंय हाडपाचे बी प्रयत्न केले। तेन्नाच तो नयन बेडा बी आमचो डायरेक्टर तेन्ना हांवूच ताका घेवन गेल्लो एक्चुअली। तो आमी म्हणजे तांकां जे लोक जे बसलेले आनी थंय त्रास काडटा आनी आपल्या हेज्या खातीर त्रास काडटा, तांकां आमी म्हणजे तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळो, तेंचे कितें तरी तेंचें हें सॉल्व जावं न्ही म्हणून ते डायरेक्टराक आमी हाडले आनी आमी तेंचे तेन्ना डिस्कशन बी जाल्लें। तेज्या उपरांत तें कांय जावंक ना आनी आमी तांकां आमच्या लेवलाचेर सांगपाचो प्रयत्न केलो की पूण ते थंयच हें जाल्लें आसा। लोकांचो जो कारापूर लोकांचो आनी बाकीच्या लोकांचो जो लोक जे उलयताले की आमी तेंचें कन्स्ट्रक्शन पळयता न्ही, हें चुकीचें आहा। एक्चुअली आमी तेंचें कन्स्ट्रक्शन पळयनासले, आमी ओन्ली डॉक्युमेंटेशन पार्ट पळयताले आनी आमी तांकां रिप्रेझेंटूय करताले गोव्यान की ओवरऑल आमीच पळयताले तेंचे, तेजेर डावट कांय ना। पूण फाटल्या 2 म्हयन्याक आमी तेंची डिसकंटिन्यू केली, कित्याक की आमी तांकां सांगपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकांय बी आमचें तें तितलें पटोवंक ना, म्हणजे आमकां तेंचें हें जावंक ना की आमकांय तेंचें पटोवंक ना म्हणून आमी एकदांचे थंयसून भायर सरले।